उत्पत्तीच्या पुस्तकावेलें वाचप. ओवेसवर 50. तेन्ना जुजे आपल्या बापायच्या मुखामळार पडून रडलो आनी ताका उमेदिले. मागीर जुजेन आपल्या बापायची कूड परमळांनी भरूंक ताचे सेवेक आसलोल्या वैजांक फर्मायले. इस्रायेलाक वैजांनी परमळांनी भरलो आनी तांचे सदांचे चालीप्रमाणे ती कूड तयार करूंक 40 दीस लागले. आनी इजिप्तांतल्या लोकान 70 दीस ताचें दूख केलें. हे दुखाचे दीस सोंपल्या उपरांत जुजेन फारावच्या घरच्यांक म्हणलें, तुमी म्हजे सवे मोयपाशी जाल्यार मातसो हो म्हजो निरोप फारावक व्हरात. मरचे आदीं म्हज्या बापायन म्हजे कडचो असो एक सोपूत घेतला. हांव मरूंक पावलां, तर कानान गांवांत हांवेंच म्हाका तयार करून दवरलोल्या फोंडांत पुरतलोय. तर म्हज्या बापायक परूंक म्हाका थंय वचूं दी. उपरांत हांव परत येतां. फारावन म्हणलें, तुज्या बापायक तुवें सोपूत दिलाय ते परी ताका परूंक तूं वच. जुजे आपल्या बापायक परूंक गेलो आनी ताच्या सांगाता फारावचे सगळे ओपशाल, राजमालांतले व्हडले व्हडले मनीस आनी इजिप्तांतले मानाचे मनीस मरणाक गेले. जुजेचे कुटुंब, ताचे भाव आनी बापायचे उरलोले कुटुंब ताचे बरोबर गेलीं. फकत तांचीं सोपुल्लीं भुरगीं आनी तांचीं गोरवां मेंढरां गोशेन गांवांत रावलीं. ताच्या सांगाता रथ आनी घोडेस्वार गेले. लोकांचो हो मेळ बरोच व्हड आसलो. ते जॉर्दानाचे पलतडी पावतच आतादाच्या मोलूनच्या खोळार तांणी व्हडल्यान दूख केलें आनी 7 दीस आपल्या बापाय खातीर जुजेन हो दुखाचो संस्कार चलयलो. हे परी आतादाच्या मोलूनच्या खोळार दूख केल्लें पळोवन कानानच्या लोकान म्हणलें, हो इजिप्तांतलो लोक कितल्या दबाज्यान दूख करतात. ह्या खातीर ते सुवातेक आबेल मिझरायम हें नांव पडलें. ती सुवात जॉर्दान नदी पलतडी. तर जाकोबाच्या पुतांनी बापायच्या हुकुमा प्रमाणे ताचें मरण केलें. ताका कानान गांवांत व्हेलो आनी माकपेलाच्या ओंड्यांत मामरेच्या उदेंतेक आब्राहामान एफ्रोन हित्तीता कडेन आपणाक फोंड कसो विकतें घेतलोल्या शेतांत पुरलो. आपल्या बापायक परून जातच जुजे इजिप्तांत परत आयलो. ताचे बराबर ताचे भाव आनी ताच्या बापायच्या मरणाक गेल्लो तो सगळो लोक. बापायच्या मरणा उपरांत जुजेचे भाव एकामेकाक म्हणत, आतां जुजे आमचो दुस्वास करतलो आनी आमी ताका केल्ल्याचें फारीकपण घेत जाल्यार कितें? ह्या मोनान तांणी जुजेक एक निरोप धाडलो. आमचो बापूय मरच्या आदीं ताणें हो उपकार तुजे मुखार घालूंक आमकां सांगलां. तुज्या भावांनी तुका वायट केलां तें मातशें तांकां बोगसून काड. आतां आमी हो उपकार तुजे कडेन मागतांव. तुज्या बापायच्या देवाच्या सेवकांनी
तुका वायट केलां तें आमकां बोगूस. हो निरोप जुजेक पावतोच तो रडलो. उपरांत ताचे बावूच जुजेशी येवन दोर्नीर सरपटले आनी तांणी मोले, तुजे चाकर आमी सोगले हांगा आसाव. जुजेन तांकां म्हणलें, भिये नाकात, हांव कितें देवा जाग्यार आसा? तुमी सोगळे म्हाका वायट करूंक म्हजेर उप्रासले, पूण हेच वायट देवान जायत्या जाणांचो जीव ह्या दुकोळा मोदें सांबाळूंक वापुरले. हांव सांगतां, तुमकां कसलीच भिरांत ना. हांव तुमचो आनी तुमच्या भुरग्यांचो सांबाळ करतलों. ही खात्री तांकां दिल्या उपरांत तांच्या काळजाक घोटाय मेळ्ळी. जुजे आपल्या बापायच्या कुटुंबा बराबर इजिप्तांत जियेतालो. तो मेलो तेन्ना ताका 110 वर्सां आसलीं. ताणें एफ्रायमाच्या भुरग्यांक आनी नातरांक पळयलीं. मानासेच्या पुताची माकीर हाची भुरगीं ताच्या कुटुंबांत आयलोलीं देखलीं. ताणें आपल्या भावांक म्हणलें, म्हज्या मरणाचो वेळ लागीं पावता, पूण देव दुबाव नासतना तुमचो सांबाळ करतलो. आनी ताणें आब्राहामाक, इजाकाक आनी जाकोबाक सोबेमाजार बासायलां ते पोरी तुमकां ह्या गांवांतले भायर काडून व्हरतलो. आनी तेन्ना जुजेन आपल्या घरच्यां कडेन एक भास मागली, देव तुमकां हांगाचे भायर काडटा तेन्ना म्हजीं हाडां हांगाची काडून तीं तुमचे बरोबर व्हरतल्यात म्हूण म्हाका भास दियात. तर जुजे 110 वर्सांचे पिरायेर इजिप्तांत मेलो. ताची कूड पोरमोलांनी फुगोवन भरून तांणी ती एके काशींत घाली.